आयज आमी करता मसूर रोस. एक वाटी मसूर घेवपाची, ती बरी धुवपाची, धुवन जातकीर ती कुकरान घालपाची. टमाट कट करून घालपाचे. 2 टमाट यूज केल्ले आसा कळ्ळें. ही भिकणां मातशी स्मॅश केला, तातूंत घातला आनी इल्लें उदक घालपाचें आनी तेजे 2 शिटयो काडपाच्यो. मसुरी रोखडी शिजता, तुमी जाणा आसतलेच कळ्ळें. कुकर लावपाक 2 शिटयो काडात. हो आतां तेचो मसालो, गरम मसालो, हळदी पिठो, मिरची, खोबरें, लसूण, कांदो, कोथमीर. आतां सद्या पयलीं कढई घेवपाची, तातूंत कोथमीर घालपाची. तेल घालप ना, थोड्यांक मातशी गडबड चड आसता. कोथमीर घालपाची. जशी ती गरम जाली न्हू मातशी की मागीर ती बरी जातलो, वास येवपाक लागतलो कळ्ळें तुमकां. तातूंत मागीर मिरच्यो घालपाच्यो ह्यो. हय, मिरच्यो घालतकीर आगशे बी शिकत रावशाल थंय रावन. पयलीं सांगता, कोणाक त्रास जाता जाल्यार पयलीं नाकाक कपडो बांदात. हय, आतां सायड बाय सायड आमी एका कढईन तेल घालपाचें. बरें तेल यूज करा, चड वर्सां जगतली, नाल्यार रोखडी टिकेट काडशाल कळ्ळें. तशें तेल गरम जालें न्हू की तातूंत मागीर लसूण घालपाची. आतां ती लसूण हळू तांबडी जातली. तिडक येता म्हणून लसणीक रोखडो राग येता खंय, ती तांबडी जातली. तशी ती तांबडी जाली तांकां मागीर तेका कांदो घालून तेका सपोर्ट दिवपाचो. करुनूय झगडी येता दोगी जाण कळ्ळें. अशी परतून घेतलें, हळूच कांदो आतां तांबडो जातलो पळय. पळोवं शकता तुमी आतां कांदो तांबडो जाल्लो आसा. येस, सारकें परतून घेयात. तातूंत आतां खोबरें घालपाचें. खोबरें हें वेवस्थीत तुमकां लास्ट टायम सुद्दां सांगलां, कॉलेस्ट्रॉल वाडयता. जर तें खोबरें किसून फ्रिजान दवरलें जाल्यार. शॉर्टकटपणां सोडात ती आतां. जसो हो आतां खोबरें आतां तांबूस जालें, ओके, तांबडो जालो की आतां तातूंत हळदी पिठो घालपाचो. हय, आतां परत परतून घेवपाचो. हळदी पिठो घेवन परतून घेवपाचो आतां सारको. पळय शकता तुमी आतां पळय सारको बसला न्हू. आतां तातूंत गरम मसालो घालपाचो. आमचो घरा कडेन केल्लो आसा गरम मसालो. गरम मसालो वेवस्थीत घालात, चड बी घालनाका. चड घातलेले मागीर कडू जातले नाल्यार. मातसो वेवस्थीत घालपाचो गरम मसालो. आतां तेचो कलरूच चेंज जातलो पळय आतां. पळयलो हो आतां सायडीक काडून घेवपाचो. थंड जावनी, पयलींच मिक्सरान घालपा खातीर गरम घालनाका. थंड जातकीर तो मागीर आतां मिक्सरान घालपा जाय. तातूंत थोडें आतां इल्लें उदक घालपाचें. आतां सायड बाय सायड मिक्सर लावया. आतां हांगा एक तोपान परत आमी तेल घेवपाचें. हय, आतां तातूंत हे कढीपत्ता घालपाचो. हें अशें कित्याक जालें सांग, कढीपत्ताक उदक घातलेलें म्हणून. शॉर्टकट जाता सगळी गजाली. धुवन घेतलेलो कढीपत्ता सायडीक रावपाचें. हय, आनी आतां तातूंत कांदो घालपाचो. आतां ते दोनी बरें मिक्स करपाचें. कांदो ऑटोमॅटीक आतां रेड जातलो. मिक्स करता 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 जसो आतां कांदो रेडीच जालो. याद आसा न्हू आमी मसूर उकडून घेतल्या ती काय विसरले? ती घालपाची मसूर. ती सगळ्यान पयलीं केल्ली न्हू, याद उरना न्हू मागीर. हय, ही मसूर आतां आसा उकडून घेतलेली. हिका आतां खतखतो दिवपाचो एक. पळोवं शकता तुमी खतखतो येयल्लो आहा. हें आमचें वांटण मिक्सराक लायिल्लें पळय. आतां मोगान आतां दोगांक एक करपाचें. हय, पळयलें आतां हेजो एक खतखतो येतलो. इतकें सगळें आतां आमी करून आतां तेतून खतखतो येतकीर तेतून आतां कोथमीर घालपाची आनी लास्टाक मीठ घालपाचें. इतकें सगळें करूनय जर बरी लागना जाल्यार मागीर तेंच्या गळ्याक बांदपाची. कितके त्रास लागता खबर आसा करपाक. नांव बसोवपाक 2 मिनटां नाका बरी जावना म्हणून. कांयच अशा तरेन आमची मसूर जाल्ली आसा. लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी कमेंट मातशें करात. कळना आतां कितें चल्लां तें, म्हणजे बाबा बरें दिसता का ना कांयच कळना. देव बरें करूं.